आज आसा चावडी काणकोणान आनी हेचे आमी घर पळयता प्रवीण वेर्णेकराचें घर आसा आनी पळोवपाक शकता की घरांत एकोनस्टाचें दुकान आसा। राती एक अशी घटना घडली की घरा कडेन अशें कळटा की तेंची इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी 8 जाण चोर येले आनी पयलींच वाटेर तेणी धार आशिल्ली तेचे धाराक हांगा कपड्याच्या सहाय्यान लॉक केलें। कपड्याच्या सहाय्यान दार लॉक केलें कित्याक घरा कडल्यान कोण भायर सरपाक जाय म्हणून। त्या उपरांत ते पळय लागींच आशिल्ल्या हांगा दुकाना कडेन गेले। इतल्यान जेवच्यान तें दुकान आसा त्या सायडीच्यान त्या दुकाना कडेन गेल्यार पयलींच वाटेर तेणी पळय कॅमेरान पळोवपाक शकता कॅमेराचेर स्प्रे मारलेलो आसा ब्लॅक कलर। त्या उपरांत ते चोरटे अशी ह्या वाटेन आमी पळोवपाक शकता हें घर आनी हें दुकान। सो परत येवन ते हांगा एक कॅमेरा आसा हो कॅमेरा आसा ह्या कॅमेराचेर तेणी स्प्रे मारलो पेंटाचे डाग आमकां हांगा पळोवपाक मेळटा हेजेर स्प्रे मारलो आनी त्या उपरांत तेणी हें शटर जें आशिल्लें हें बंद आशिल्लें दुकानाचें 3 लोकां आशिल्लीं ते मोठ्या खंयच्या धारदार शस्त्राच्या आदारान ते फोडले ढाण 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 करले। हे जेन्ना फोडले तेन्ना भितर जो प्रवीण वेर्णेकर न्हिदलेलो आशिल्लो ताका हो आवाज येयलो मोठो आवाज येयलो। प्रवीणान पुलिसांक फोन केलो। एट द सेम टायम आमी हांगच्यान तुमकां दाखयता 100 मिटराच्या डिस्टन्साचेर पुलीस बसता हांगा। आतां ही चावडी बाजार हो 100 मिटराच्या डिस्टन्साचेर पुलीस बसता। सेम हो आवाज पुलिसांक येयलो आनी पुलीस अलर्ट जावन तांकां कितें तरी जालो आशिल्लें सस्पिशियस म्हणटा हांगा येयले। जेन्ना तेणी ते 8 जाण लोकां पळयले तेन्ना ते धांवत गेले आनी ते चोर आशिल्ले ते हांगच्यान धांवले पुलिसांक पळोवन। चोरांनी ही शस्त्र यूज केल्ली ही शस्त्रां कितली धारदार आशिल्ली। त्याच प्रमाणे हांगा जेवणाची एक आमकां दिश्टी पडटा जेवणाची पिशवी दिश्टी पडटा आमकां ही शस्त्रां आशिल्ली ही धार काडलेलो पिकास ह्यो पारयो हे पळोवपाक मेळटा। हांगा एक कॅन आसा तशेंच आमकां पळोवपाक मेळटा की हांगा जेवणाची एक पिशवी आसा दवरलेली हांगा जेवण केल्लें काय कितें तेणी। मुख्य गजाल म्हळ्यार अशी आसा की चोरी ह्यो इतली व्हडली चोरी ह्यो दाखोयची हांगा अशी शटर वाकोवप चोरी जावप खूब प्रकार घडल्या भुरटी चोर पूण अशी इतली मोठी चोरी काणकोणां जावप एक मोठी अजाप आसा। आनी त्याच बरोबर आमी पळयता की हेवटेन आसा नुस्त्या बाजार आसा ही एक गजगजलेली एरिया हांगा दिसांतल्यान कोण येवन वयता काय कितें पळोवन गेल्ले काय कितें। आमी आमच्या हांगाचे एक रहिवासी आसा चावडेवेले संजय बाब कोमरपंत हेंका विचारया। संजय बाब तुमी अशी चोरी केन्ना चावडेर केन्ना आयकल्या किंवा जाणा तुमी तुमची हातीक? ना अशी चोरी जाता पूण ह्या तरेची चोरी एक घर तेचें मोहन वेर्णेकराचें प्रवीण वेर्णेकराचें घर इतलें लागीं आसा आनी घरा तेकोन तेजें भांगरा दुकान आसा आनीक भांगरा दुकान आसलें इतली लागीं रावन सुद्दां इतली चोरी जावपाची म्हणल्यार त्या चोरांची धाडसाची कौतुक करपाचें। आनी जे पुलीस जे नायट ड्युटी आसली त्या पुलिसांनी धाडस दाखयल्ल्यान त्या प्रवीण वेर्णेकराची चोरी जावपाचे पासून वाचले। ना जाल्यार ही चोरी जर तर पसताली जाल्यार आनीक चोरी जावंक शकताली आसली। ह्या एकंदर इन्सिडेंटाचेर सगळे गांवचे लोक हातूंत उलयतात। काणकोण पुलिसाचे लोक कौतुक करता की काणकोण पुलिसाच्या संजय बाबान म्हणलें तशें त्यांच्या धाडसामुळे हो त्यांचो प्रयत्न जो आशिल्लो तो असफल जालो। काणकोण एरिया अशी गस्त वाडोवची अशी लोकांची मागणी आसा। सुमार 2 जावन 28 मिनटार खण खण करून धाडेचो आवाज येता 2 खेप। मागीर खिडकी ओपन करून म्हाजी पळयली काय दिसलें ना। मागीर म्हाका शटर ओपन जाता आवाज आयलो। सो हांवें आवाज येता म्हणून म्हणटा पळय बेश्टो पुलिसाक फोन मारलो आनी सकयल येयलो। म्हाका कळ्ळें डावट लागलो म्हाजो शटर म्हणून। म्हाका पळोवपाक गेल्यार
कोण तरी 6-7 जाण असले खंय पोलीस त्या वाटेन धांवन येयले फोन करते पयले तेच पयले ते पेट्रोलिंग करताले 2 जाण येयल्ले त्या वाटच्यान ते येयल्ले ह्या वाटच्यान तेणी पयले 7 जाणां तेंचे ते फातोर बी काडून मारपा लागले काडून कोण 8 जाणां आशिल्ले सात-आठ पुलिसाचेर जाणां पोलिसाचे मारपा लागले काडून आनी ते काळोख आसलो फूल काळोख आसलो डार्क आसलो सो मागीर ते तेका धरपा पावलो ना ते कशें गेले गाडी घेवन येयल्ले काय खबर ना हांवें पळोवंक ना म्हाका घरा भितर लॉक आसलो हा म्हाजे घर सायडीनूच तुका लॉक करून दवरले हय लॉक मीन्स दोरी बांदून गेटी लॉक करून दवरले दारा दोरी बांदून दारा दवरले दोरी बांदून म्हाका एक सांग प्रवीण तुमगे एका सीसी कॅमेरा पळय आहाय हांगा तेका ब्लॅक मारला तेणी काळो पेंट मारला ब्रेक स्प्रे पेंट मारला ओपन कर म्हणून की हांव दार ओपन भायर वचपाक मेळना जालें म्हाका आनी त्या नंतर पुलीस हांगा चोरा फुडें गेले हय म्हाका एकटो म्हाजे फाटल्यान म्हाका ओपन करपाक येयलो आनी एकटो ताजे फाटल्यान धांवलो ओके अडेचा खबर हय, न्ही दोन बट लाख डावट भितर दिसता. कोणाचेर आसता तसो डावट बी तसो काय ना कांयच कळना 7-8 जाण कोण ते आसा कोण अशे रँडमली अशे शॉपार चड अशे कोण येवंक ना हय हय ज्वेलरीची शॉप भर बसची आसा बाजारां आसा सेफ ना दिसना तुमकां तुका सेफ ना तेच सेफ ना मातशी दिसना. म्हाका दिसता पेट्रोलिंग मातशी वाडोवपाक जाय आतां न्यू इयर म्हणटकीर आनी मातशे चड चोर भोंवतात न्यू इयर लागीं भोंवना एक म्हयनो सुरू उरलो ना आतां ऑलमोस्ट मातशें वाडोवपाक जाय पेट्रोलिंग आनी मातशें कितें जाता म्हणटा एक एटलीस्ट 12 ते 4 पर्यंत एक पेट्रोलिंग आसपाक जाय एक मनशाची हो मेन बाजार आनी कांय ना ह्या वटेन त्या वटेन चड व्हडलें कांय ना एक 2 सारकें आनी मातशें तुमचे सारकें इक्विपमेंट बी आसला बरें रातीन